कारवार न्यूजात तुमका स्वागत करता। कारवारचे मूळवासी मनोज बाडकर यांनी भारतीय कोस्ट गार्डाचे पश्चिम विभागाचे नवीन कमांडर जावन सोमाराक अधिकार स्वीकार केले। सोमाराक मुंबईत झालेल्या गौरववंदन कार्यक्रमात इन्स्पेक्टर जनरल मनोज बाडकर यांनी भारतीय कोस्ट गार्ड पश्चिम विभागाचे कमांडर जावन अधिकार घेतले। महाराष्ट्र, गोवा, केरळ, लक्षद्वीप आणि कर्नाटक पश्चिम प्रदेश भागात मनोज बाडकर यांनी कोस्ट गार्ड वरिष्ठ अधिकारी जावन आसात। मूळ कारवारचे जावन आशिल्ले मनोज बाडकर हेमी कारवार शहराच्या सेंट जोसेफ हायस्कूल आणि सरकारी आर्ट्स अँड सायन्स कॉलेजाचे माजी विद्यार्थी। हेमी 2006 सालाच्यान 2008 सालपर्यंत कोस्ट गार्ड गोवा कर्नाटक मुख्यस्थ जावन 2013 ते 2018 सालात दिल्ली कोस्ट गार्ड रिक्रुटमेंट बोर्डाचे अध्यक्ष झाल्यानंतर इन्स्पेक्टर जनरल श्रेणीत पदोन्नती झाले। मनोज बाडकर हेमी आपल्या 36 वर्ष सेवेत जास्त शिप आणि पोर्टाक कमांडर जावन कर्तव्य केलात। होन्नावर तालुक्याच्या हळदीपूर पंचायत भागात अलग अलग आश्रय योजनेत लाभार्थी निवडणुकेत आमदाराल्या हस्तक्षेपान आपले आत्मीय लोकांकत निवडून खरे लाभार्थीक पैस दवरला असो आरोप हळदीपूर ग्रामपंचायतीचे अध्यक्ष अजित नाईक यांनी केला। सोमवार कारवारच्या पत्रिका भवनात पत्रकारांबरोबर उलयले अजित नाईक हळदीपूर ग्रामपंचायत भागात सुमार 20 घरां अलग अलग योजनेत मंजूर झालात, पण निवडिली खंयची बी लाभार्थी ग्रामपंचायतीच्यान निवडला। ग्रामपंचायत अध्यक्ष उपाध्यक्ष सदस्य सगळ्याक पैस दवन लाभार्थी निवडूक केलात। ते बी कोणाक गरज आसा तेमकां घर मंजूर करनासतना आमदाराल्या लोकांकच निवडला असो तेमी आरोप केला। हेजे संबंध जिल्हा पंचायतीच्या अधिकारीक कंप्लेंट दिला अशें तेमी सांगले। ಈ ಪಂಚಾಯತ್ ಮನೆ ಹಂಚಿಕೆ ವಿಚಾರದಲ್ಲಿ ಅನ್ಯಾಯ ಆಗಿರೋದು ಕಂಡು ನಾವಿಲ್ಲಿ ಬಂದಿದ್ದೇವೆ। ಈಗ ಜಿಲ್ಲಾ ಪಂಚಾಯತ್ ತೆರಳಿ ನಾವು ಮುಖ್ಯ ಯೋಜನಾಧಿಕಾರಿಗಳ ದೂರನ್ನು ಸಹ ಸಲ್ಲಿಸಿದ್ದೇವೆ। ಯಾಕಂದ್ರೆ ನಮ್ಮ ಪಂಚಾಯತಿಗೆ ಬಂದ ಮನೆಗಳ ಇದರಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ತುಂಬಾ ಅನ್ಯಾಯ ಆಗಿದೆ। ಯಾಕಂದ್ರೆ ನಮ್ಮ ಗಮನಕ್ಕೆ ಬರದೆ, ಅಧ್ಯಕ್ಷರ ಗಮನಕ್ಕೆ ಬರದೆ, ಉಪಾಧ್ಯಕ್ಷರ ಗಮನಕ್ಕೆ ಬರದೆ, ಪಿಡಿಒ ತನಗೂ ಗಮನಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ, ಅವರಿಗೂ ಸಹ ಗಮನಕ್ಕೆ ಸಹ ಬರದೆ ನಮ್ಮ ಮನೆ ಯಾದಿಯನ್ನು ತಾಲೂಕ್ ಪಂಚಾಯತಿಂದ ನೇರವಾಗಿ ಕಳಿಸಿದ್ದಾರೆ। ಇದು ನಮಗೆ ಘೋರ ಅನ್ಯಾಯ। ಯಾಕಂದ್ರೆ ನಮ್ಮ ಅತಿ ದೊಡ್ಡ ಹಳದಿಪುರ, ಹೊನ್ನಾವರ ತಾಲೂಕಿನಲ್ಲಿ ಹಳದಿಪುರ ಪಂಚಾಯತ್ ಅಂದ್ರೆ ಅತಿ ದೊಡ್ಡ ಪಂಚಾಯತ್। ಆ ಅತಿ ದೊಡ್ಡ ಪಂಚಾಯತಿಗೆ ನಮಗೊಂದು ಮನೆ ಬಂದಿರೋದು ನಮ್ಮ ಗಮನಕ್ಕೆ ಬಂದಿಲ್ಲ, ಏಕಾಏಕಿ ಲಿಸ್ಟ್ ಅನ್ನು ಕಳಿಸಿದ್ದಾರೆ। ತಾಲೂಕ್ ಪಂಚಾಯತ್ಗೆ ಹೋಗಿ ವಿಚಾರಿಸಿದ್ರೆ ಅದು ನಾವು ನೇರವಾಗಿ ಕಳಿಸಿ ಬಂದಿದ್ದು ನಮಗೆ, ನಾವು ನೇರವಾಗಿ ಕಳಿಸಿದೀವಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ। भारत सरकार आणि राज्य सरकाराचे सागरमाला योजनेत करूक तयार केल्ले माजाळी बंदर योजनेक स्थानिक निस्तेकारान विरोध व्यक्त केले। सोमारा कारवार तालुक्याच्या माजाळी दांडेबाग समुद्र किनाऱ्याचेर जमिले स्थानिक निस्तेकार आणि ग्रामस्थान माजाळी बंदराबद्दल चर्चा केले। बंदर बांधचे म्हणून निर्णय केला ते 3200 कोटीचो। त्या बंदराक देवबाग टू माजाळी आम्ही जे फिशरमॅन आज सगळो जम घेवन त्या बंदराक आमगेल विरोध आसा। विरोध कितका म्हटल्यार तेंगेल जे प्लॅन, जे व्हिडिओ ज्या कंपनीन बांदचे आसा तेजे व्हिडिओ जे डिक्लेअर केला आसा त्या व्हिडिओ प्रमाणे आमगेल फिशरमॅन भविष्य काय समज दिसना। तशें म्हण आमी सगळो आज मेळ घेवन तो बंदर आमकां नाका हे सगळो कॉल आमी डिसायड केला आसा। आनी तरी बीन हे आमकां बंदर नाका म्हण आमी DC साहेबाक व्हरू, MLA मॅडमाक व्हरू,
फिशरमॅन मिनिस्टर करू आणि CM करू आम्ही एक मनवी पावयताले आणि तरी बी आम्ही ते बंदर प्रोजेक्ट कंटिन्यू केले तर आम्ही सगळे लोकां मेळ येवची कितली बी इलेक्शन करू ग्रामपंचायत इलेक्शन तालुका पंचायत इलेक्शन जिल्हा पंचायत इलेक्शन MLA इलेक्शन MLC खंयची बी इलेक्शन गेले हे आमगेर माजाळी देवबाग एरिया भितर आम्ही बहिष्कार करचे निर्णय केला. माजाळीत बंदर केल्यार नुस्तेकाराक त्रास जातलो. मुख्य म्हणल्यार संबंधित अधिकारी नुस्तेकारा बरा चर्चा करनासतना योजना हाडूंक मुखार येयले खूब बेजार जाला. ह्या योजनेक विरोध आशिल बदल जिल्हाधिकारी मार्फत मुख्यमंत्रीक अर्ज दिवचे बदल निर्णय घेयले. माजाळी हिपळी दांडेबाग बावळ देवबाग प्रदेशाचे नुस्तेकारान मेळ विरोध व्यक्त करचे आणि पुढच्या दिवसाक गरज पडल्यार व्हड प्रमाणात आंदोलन करचे बद्दल बी चर्चा केले. तशेंच देवबागच्यान माजाळी पर्यंत खंयचे बी इलेक्शनाक वोट घालनासतना बहिष्कार करचो आणि ग्रामात कोणी बी अधिकारी येयल्यार तेमकां घेराव घालचो बदल निर्णय घेयलो. हे बंदर आमकां नाका. आमगे लोक शेंडी पाकताले आनी पांयवाट घालता आशिल्ले शेवट्याक जाळ व्हरच्याक हे आमकां खूब त्रास जाताले. मशीनवाले मातर भायल्यान वयता रे आनी जाल्यार आमकां मातर थंय धंदो करूं जायना कित्याक आमकां खूब त्रास पडटले. जर तर तेमी ते बंदर केले हांगा होंड पडटले तेन्ना आमकां कांयच नाका. हांगा बंदर नाका. आमगेर वाड वडील कितले की पिढी येवन गेले अजून पर्यंत हे बंदरान हे करून पोट बंद कायल ना आनी पोट बंद हे केलें ना तेन्ना आतां आमकां आनी कित्याक बंदर ते बंदर नाका. फक्त आमकां आमी कशें आसात पळय तशेंच घेवन तशेंच मुखार आमी सगळे जाण मेळ घेवन वचा म्हणटा. ना जाल्यार मुखार लेखा आमी इलेक्शनाक बॅन करचे आसात. स्टार इलेक्ट्रॉनिक्स अपग्रेड योर होम. सद्याक ओपनिंग जाल्ले स्टार इलेक्ट्रॉनिक्स हांगा तुमकां घरात उपयोग करचे सगळे विद्युत उपकरण मेळटा. टीव्ही फ्रीज वॉशिंग मशीन मिक्सर ग्राइंडर फॅन वॉटर हिटर कूलर असे तुमकां जाय तसले विद्युत उपकरण अलग अलग कंपनीचे हांगा डिस्काउंट रेटीत मेळटा. तुमगेले गरजेचे विद्युत उपकरणासाठी तुम्ही भेट दिया. स्टार इलेक्ट्रॉनिक्स शॉप नंबर 4 साई लक्ष्मी टावर अपोजिट शिवाजी कॉलेज सदाशिवगढ़ कारवार. कॉन्टैक्ट नंबर 08999256369. मोबाइल नंबर 7757952622. नरसिंह मार्केट कारवारात आशिल्ले आध्यात्मिक धार्मिक पूजा सामग्रीचे आणि सांप्रदायिक शैलीत घरात तयार केलेले शुद्ध आणि रुचिकर खाण्याचे दुकान. आमचे कडेन सगळे नमुन्याचे पूजा होम हवन लग्न मुंज गृहप्रवेश असे सगळे शुभ कार्याक जाय आशिल्ले सामग्री मेळटात. 87 वर्सांच्या ग्राहकांलो विश्वास आशिल्ले तुमगेले नरसिंह मार्केट भारत देशात तुमकां खंय जाय आशिल्ले कडेन वस्तू घराघरात पावयता. तुमगेले गरजेचे वस्तू खातीर एक पटी भेट दिया. नरसिंह मार्केट कॅनरा बँका सकल रायकर मॅनर कैकिणी रोड कारवार. चंद्रगिरी नेचरक्यूर कंपनीच्या शुगर कंट्रोल ज्यूस शुगर हिल कॅप्सूल जॉईंट केअर ज्यूस आणि जॉईंट केअर कॅप्सूलाचो खूप लोक लाभ घेते असतात आणि लोकांक खूप रिझल्ट बरे मेळटे असतात त्याच्या खातीर आम्ही लॉन्च करते असतात हाय BP आणि हार्टा प्रॉब्लेम अशा लोकां खातीर BP अँड हार्ट केअर ज्यूस. तशेंच लोकांक सद्याक ॲसिडिटी अपचन गॅसेस अशी तक्रारी रडू लागला टॉयलेटात साफ जाणं असं लोकां खातीर आम्ही लॉन्च करते असतात डायजेस्टिव्ह केअर ज्यूस. त्याच्यानंतर आम्ही लॉन्च करते व्हीटग्रास ज्यूस जे लोकांक शरीरात रक्त कमी उरता परत परत हिमोग्लोबिन कमी जाता लोक डॉक्टर रक्त लाय म्हणता असं लोकां खातीर हे ज्यूस आसा. त्याच्यानंतर नोनी ज्यूस आम्ही लॉन्च करते असतात. नोनी ज्यूस जेमकां इम्युनिटी कमी आसा तसं लोकांना इम्युनिटी वाडोवचे खातीर ते परत परत सीक पडते वतात पण रिझल्ट कित्याक म्हणून कळना असं लोकांसाठी हो नोनी ज्यूस खूप उपयोगी आसा. अधिकृत विक्रेते गोविंद आयुर्वेदिक मेन रोड सदाशिवगड कारवार आणि सांतेरी एंटरप्राइजेस रामनाथ मंदिरा लागी मेन बस स्टॉप हणकोण कारवार. एक काळिंग सर्पान सड्डूक शिकारीकन गिळूक प्रयत्न केल्ली विचित्र घटना उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या शिरशी याण क्रॉस लागी घडली. काळिंग सर्पान सड्डूक गिळचो व्हिडिओ अनंतमूर्ती मत्तीगट यांनी आपल्या मोबायलात रेकॉर्ड केलो.
काळिंग सरपान सुमार 1 तास सड्डूक गिळूक प्रयत्न करून अखेरेक हार मानली. सड्डुकाचो आकार व्हड आशिल्ल्यान गिळूक जालना. अर्द गिळील सड्डूक परत भायर काडले. येल्लापूर शहरात आशिल्ले बँक ऑफ बरोडा शाखाचे सहाय्यक व्यवस्थापक हेमी बँकाच खात्यांतल्यान आपल्या बायलेल खात्याक 2,69,00,000 रुपये ट्रान्स्फर केल्ले खूप दिसानंतर नजरेक येयले. बँक ऑफ बरोडा येल्लापूर शाखा सहाय्यक व्यवस्थापक आंध्र प्रदेश राज्याचे कुमार बोनाल हेमी एप्रिल 7 तारीख ते सप्टेंबर 5 तारीख पर्यंत बेकायदेशीर पैसे ट्रान्स्फर करून गेलात. बँकाच्या कर्मचारीले लॉग इन तेमगेल्या नजरेक येऊक दिनासतना वापान निघून आंध्र प्रदेश चिराल हांच्या SBI बँकात खातो आशिल्लो आपल्या बायलेल्या खात्याक 2,69,00,000 रुपये ट्रान्स्फर केला. हेजे संबंध बँक मॅनेजर विश्वेश्वर भट हेमी पोलीस ಕಂಪ್ಲೇಂಟ್ दिला. ಸಾರಾಂಶ ಏನಂತಂದರೆ ಸುಮಾರು ಕಳೆದ 4 ತಿಂಗಳಿನಿಂದ 5 ತಿಂಗಳಿನಿಂದ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಆಫ್ ಬರೋಡಾನಲ್ಲಿ ಅಸಿಸ್ಟೆಂಟ್ ಮ್ಯಾನೇಜರ್ ಆಗಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಂತಹ ಮಿಸ್ಟರ್ ಕುಮಾರ್ ಬೋನಲ್ ಅನ್ನುವಂಥ ವ್ಯಕ್ತಿ, ಇವನು ಮೂಲತಃ ಅನಂತಪುರ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಕ್ಟ್ ಆಂಧ್ರದವನು. ಇವರು ಸುಮಾರು 5 ತಿಂಗಳಿಂದ ಯಾರಿಗೆ ಗಮನಕ್ಕೆ ಬಾರದೇ ಇರೋ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಅದೇ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಆಫ್ ಬರೋಡಾನಲ್ಲಿರುವಂತಹ ಬೇರೆ ಸಿಬ್ಬಂದಿಯವರ ಲಾಗಿನ್ ಕ್ರೆಡೆನ್ಷಿಯಲ್ಸ್ನ ಯೂಸ್ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಹಂತ ಹಂತವಾಗಿ ಹಣವನ್ನು ಅವರ ಬ್ಯಾಂಕಿನ ಒಂದು ಕರೆಂಟ್ ಅಕೌಂಟ್ ಏನಿರ್ತದೆ ಅದರಿಂದ ಹಣವನ್ನು ತನ್ನ ಪರ್ಸನಲ್ ತಮ್ಮ ಫ್ಯಾಮಿಲಿಗೆ ಸೇರಿರುವಂತಹ ಒಬ್ಬ ವ್ಯಕ್ತಿಗೆ ಹಣವನ್ನು ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫರ್ ಮಾಡಿರುವಂಥದ್ದು. उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या समुद्र किनारपट्टी तालुक्यात पावसाचं प्रमाण जास्त झाला. कारवार, अंकोला, कुमटा, होन्नावर, भटकळ तालुक्यात सतत पाऊस पडत असल्यान जनजीवन अस्तव्यस्त झाला. होन्नावर आणि भटकळ तालुक्यात पावसान जास्त नुकसान झाले. पावसाच्या उदक बागायत आणि शेतात गेल्ल्यान शेत बागायत पाड झाले. तसेच होन्नावर तालुक्याच्या अशूर खान गल्लीत एक घराची वणत पडली. तसेच कारवार, अंकोला, कुमटा तालुक्यात बी थांब नसताना पाऊस पडत असा. उत्तर कन्नड जिल्ह्यात सतत पाऊस पडत असल्यान एक घराची वणत पण एक व्यक्तीले मरण झाले. सिद्धापूर तालुक्याच्या क्यादगी ग्रामपंचायती भागात नारायण हरिजन हेमगेर घराची वणत कोसळून पडली. आयतार रात्रीन सुमार 11 वाजता घराची वणत कोसळली. नारायण हेमगेलो चेडो चंद्रशेखर घरात न्हिदील आशिल्लो. तो वंटीपंदात शिरकलो. स्थानिक लोकांनी ताका भायर काडून दवाखान्यात दाखल केले. जास्त इलाजासाठी मंगळूर व्हरतेत आशिल्ले तेन्ना अर्ध रस्त्यार तेमगेले मरण झाले. इंडियन कोस्ट गार्डाचे पश्चिम विभागाचे कमांडर जावन सोमाराक अधिकार स्वीकार केल्ले कारवार मूळवासी मनोज बाडकर हेमका माजी आमदार सतीश सैल हेमी अभिनंदन केला. कारवार न्यूज कोंकणी मार्फत अभिनंदन केल्ले माजी आमदार सतीश सैल इंडियन कोस्ट गार्ड पश्चिम विभागाचे कमांडर जावन अधिकार स्वीकार केल्ले मनोज बाडकर कारवारचे अभिमान जावन आसात. तेमी अधिकार स्वीकार केल्लो आयचो दिवस कारवारकाराक आनंदाचो दिवस अशें तेमी सांगले. उमेदीन दिसता कितें म्हणल्यार आमगेले कारवारचो वडील वसंत बाडकर आणि वसंती बाडकर हेगे सुपुत्र मनोज वसंत बाडकर हेंका आज कोस्ट गार्डात एक रिजन म्हणजे कर्नाटका येयले, गोवा येयले,
महाराष्ट्र येले आणि तसेच लक्षद्वीप येले. ह्या चारी रिजनाचे ते मी हेड म्हणून आज त्यांना प्रमोशन घेऊन मी आज पद स्वीकार केलो. हो आमका कारवारात सगळ्या लोकांचे आनंदाचो दिवस. कित्याक म्हणल्यार मनोज बाडकर हे मी सेंट जोसेफास शिकलेले आणि सेंट जोसेफ स्कुलात शिकून आर्ट्स अँड सायन्स कॉलेजाक वाचताले आणि हेंगेले फ्रेंडशीप अशी काय म्हणल्यार सगळ्या कडेन बरे तरेन वावरताले आनी सगळ्याले दोस्त कशे रावतात. अजूनही तेगेले एक कॅरेक्टर आसा आणि ताका लोकांक मदत करची बी संवय आसा. मग कशी हेल्प करचे तेगेले कर्तव्य अशें म्हणून तो सांगता केन्ना मेळ्ळी तेन्ना. आणि आज तेगेले जे वृत्तीत ताका मेळिल्ली ही जी प्रमोशन आसा त्या प्रमोशनामुळे आयज येतलोच न्यूज. मुखाल न्यूजा खातीर पळयत रावा कारवार न्यूज कोंकणी. देव बरें करूं. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.